राज्यात अपघात थांबपाचे नाव घेनात। बिरेस्तारा उसगांवां कार आनी बसी मदीं भयानक अपघात जालो। या अपघातात 6 म्हयन्याच्या भुरग्याक मरण आयले। कांय जाण जखमी जाल्यात। तांकां गोमेकोत एडमिट केल्यात। पळोवयात। बस तिस्कार वयताली मिनी बस आनी तिचो स्टॉप थंयच आशिल्लो, सो बसवाल्यान गाडी स्लो गेल्ली। इतल्यान फुडल्यांतल्यान एक वॅगनार 06 पासिंग ती वास्कोची आसतली, ती तिस्कारच्यान फोंड्या स्पिडीन वयताली। ताका देवाक गेल्ले अशें म्हण आयकलां हांवें, खंय तरी एक फॅमिली ती, आनी ती येता ताका दोळो लागलो आनी ती रायटान गेलो पळय न्ही तो पावर स्टेरींग आशिल्ल्या कारणान सामकी स्पिडीन गाडी गेली आनी बसी फुडल्यान मुकली। आनी बसींतले आशिल्ले तांकां अचानकच्यान ब्रेक मारल्या कारणान सगळ्यांक नाकाक मातसो इंजरी जाले 5 पॅसेंजरांक, आनी वॅगनार जे 6 जाणां आहा ते मागीर तांकां GMCन शिफ्ट केले। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।